दिंडी मडगांवांतली दिंडी हो तसो मडगांवकारांचोच न्ही तर गोंयकारांचो सगळ्यात व्हडलो उत्सव। हांव सगळ्या गोंयकारांक मडगांवकारांक ह्या दिंडेच्यो शुभेच्छा दिता। विठ्ठल रखुमाईच्या देवळांतल्यान ही मडगांवकारांची दिंडी सुरू जाता आनी हे दिंडीचे पथक पुराय मडगांव शहरांतल्यान भोंवता। एक उत्साह जो आसा हो सदोदीत ह्या दिंडीच्या निमित्तान पळोवपाक मेळटा आनी सगळे एकोप्यान जशें म्हणटा की सगळ्या धर्माचे लोक मडगांव शहरांत रावपी ह्या दिंडीत सदोदीत सहभागी जाता। ह्या दिंडीचें म्हत्व खूब वर्सां पासून मडगांवकारां खातीर आसा। दामबाबले घोडे ह्या निमित्तान ह्या दिंडीच्या महोत्सवात सहभागी जाता। सगळे मडगांवकार आपले विविध कार्यक्रम जे आसा म्हणजे पुराय शहरात विविध कार्यक्रम विविध स्पर्धा ह्या हातूंतल्यान सहभागी जातात, वांटेकारी जातात आनी सदोदीत उत्साहाचो असो हो उत्सव मडगांवकार साजरो करता। खूब बरें दिसता हातूंतल्यान भाग घेता आसतना। हांव परत एकदां सगळ्या मडगांवकारांक ह्या दिंडेच्यो शुभेच्छा दिता आनी अशेंच ह्या उत्सवाचें म्हत्व जें आसा हें दर वर्सान वर्स वाडत रावचें। सगळ्यांचो एकापो ताका आमी म्हणटा की सर्वधर्म समभाव सदोदीत आमकां जें पळोवपाक मेळटा विशेश करून गोंयांत आनी मडगांवांत तो सदोदीत एकोपो जो आसा टिकून उरचो आनी ह्या दिंडी उत्सवाचें म्हत्व दिसान दीस वाडचें इतकें देवा लागीं मागता। परत एकदां शुभेच्छा दिता। देव बरें। सीएम ह्या दिंडीक 110 वर्सां जाता आनी फाटली मागणी आशिल्ली की एका स्टेट फेस्टिवल डिक्लेअर करचें म्हणून तुमचें कितें प्रोविजन तुमचें कितें तुमी हें आसा तेजेर स्टेट फेस्टिवल? ओके, तुम्ही निश्चितच म्हाका बरो विशय जो म्हाज्या समोर मांडला। घडे हांव 7 म्हयने जालो मुख्यमंत्री जाल्यार विशय तसो म्हाजे कडेन पावूंक नाशिल्लो बट फाटलेय फावटी म्हणजे एक दोनदा विशय म्हणजे बाईच्या कानार वेगवेगळ्या जाणांनी घातलेलो। म्हणजे दामू आसात किंवा बाकीचे आसात तांच्यांनी बाईच्या कानार घातलेलो नक्कीच, पण हाज्या फुडें हाजो विचार करपाक काय हरकत ना। निश्चितच म्हणजे फुडल्या दिंडेच्या पयलीं सगळ्या जाणांक विश्वासात घेवन म्हणजे सगळ्या आमदार म्हणजे बाकीच्या सगळ्यांक विश्वासान घेवन नक्कीच ह्या विशयाचेर विशय फुडें व्हरपाक काय हरकत ना। कारण मडगांवची दिंडी ही तशी म्हणजे पुराय गोंयांत फेमस आसतलो असो उत्सव आसा। दिंडीच्या उत्सवाक आयज 110 वर्सां पुराय जाता आनी हो 110वो दिंडी उत्सवाक हांव संबंद मडगांवकार तशें गोंयकारांक उल्लीक परबी दिता। श्री दामबाबले घोडे सांस्कृतीक मंडळ ह्या निमतान फाटली 15 वर्सां विविध कार्यावळी करून ह्या दिंडीक भितर आनी एक प्रकारची उर्जावस्था हाडपाचो प्रयत्न करीत आसा आनी त्या खातीर संबंद मडगांवकाराचो आनी त्याच बरोबर कला संस्कृती संचालनाचो तेंकोय आमकां आसा। हांव ह्या खिणाक इतलेंच म्हणत की सरकारान पॉझिटिव्हली दिंडीक ह्या गोंयचो स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर करपा खातीर जी कितें प्रक्रिया आसा ती प्रक्रिया फुडें व्हरची आनी त्याच बरोबर मडगांवकाराची ही दिंडी जी समस्त गोंयकारांक एक नांव दिल्लें आसा। म्हणजे जशें काणकोणची तरंगा फेमस तसोच जांबावलीचो गुलाल फेमस तसोच डिजोलीचो वीरभद्र फेमस त्याच प्रमाणे हांगासर साळान गडे फेमस तशें मडगांवकाराची दिंडी ही इतली फेमस आसा। त्या गोंयकाराचें एक दायज आसा आनी तें दायज सांस्कृतीक हें सगळें टिकोवन धरपाचें काम ह्या समेस्त मडगांवच्या वांटेच्या हांच्यांनी केल्लें आसा। तांकां परत एकदां हांव अभिनंदन करता। एक मडगांवकार म्हणून म्हाका एक खूब खोस जाता की ह्या दिंडेचोय हांव एक भाग जावन आसा आनी आयज ह्या निमतान 110व्या दिंडेच्या निमतान आमची 15वी आकाशकंदील स्पर्धा आनी 8वी दिंडी पथक स्पर्धा ही आतां संपूर्ण जातली। ताचो मुख्यमंत्री बावटो दाखोवन शुभारंभ करतले। म्हाका दिसता ह्या निमतान परतून एकदां हांव मडगांवकाराचें अभिनंदन करता।